स्थानिक विकासासाठी आणि उपजीविकेतील मदत होण्यासाठी माधाई अभयारण्यात क्षेत्रातील सुर्ला संत्री येथील इको कॅम्पसच्या विकासास पाठिंबा देणारा ठराव. म्हणजे असे लोकांना दिसले की जो आम्ही सुर्ला वन प्रकल्प जावपाचो की गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन थ्रू आणि तो प्रोजेक्ट बरो आणि उपयुक्त असो लोकां खातीर आसा आणि तो प्रोजेक्ट ऑलरेडी आम्ही NOC पंचायत दिल्ली तेंका कोणा गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन आणि ऑलरेडी टेंडरूय जाल्ले. पूण अशें दिसतालें कोणी तरी कोर्टान PLS केलें की तो प्रकल्प जावचो न्ही. सो तेका लागून ग्रामस्थांनी आमकां निवेदन दिलां की तो प्रकल्प जावचो असो म्हणून. सो हांव मागता पळय ग्रामस्थ पण सुर्लाचे आहात तेंकां जर उलोवचें आहा हेच्या संदर्भात उलोवंक शकता. पास सगळे जाल्ले पण काही पर्यटनवाद्यांनी तो लास्ट मुमेंटाचेर हेच्या गव्हर्मेंट तो हे जाला. पूण हो जर प्रोजेक्ट जालो जाल्यार मोस्टली सुर्ला गांवच्या लोकांक लागून खूब फायदेशीर जातलो. फायदेशीर हेच कारण लागून म्हणटा की त्या आमच्या ग्रामपंचायती कडल्यान तो गांवूय बरो खूब पयस आहा आनी तो रानांत घाटार पडटा ऑलमोस्ट. जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार लोकांक हेजो बऱ्यापैकी फायदो जातलो. फायदो जातलो हेका लागून की दुसरे बारीक सारीक बारीक धंदे चलोवंक शकता. तो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार लोकांक एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटले आणि दो स्ट्रक्चर येतले. हो स्ट्रक्चर परमनंट आसचो ना, टेम्पररी स्ट्रक्चर म्हणजे तेजें कॉन्क्रीटकरण आसचें ना. आणि त्याच सायडीक पळोवपाक गेल्यार घाटार अशे 1-2-3 प्रोजेक्ट मेळटा आमकां. ते जर फ्युचर चलोवंक शकता जाल्यार नेमको हेच प्रोजेक्ट ओपोज कित्याक. आणि जो वॉटरफॉल आमच्या सुर्ला गांवचो आसा तें दृश्य म्हणजे तो बरो जगभर फेमस आसा. आणि जर तो आमचे जर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार त्या प्रोजेक्टा लागून आमचो आनीक एक ग्रामपंचायत सुर्ला गांव बरो फेमस जावंक शकता. आनी आमचे मॅडम हें हाडला जाता आनी हो सुशीलपण गांवांत जावपाक जाय, गांव सुदारपाक जाय, रोजगार मेळपाक जावो हेज्या खातीर हे फुडाकार घेतला. म्हणजे थंय ग्रामीण भाग थंय मजुरी जर करतालो खंयचीय जाल्यार थंय कांय तुका मेळना, दुसऱ्या गांवांनी वचोवचें पडटा. हेज्या खातीर ते बरेचशे आमच्या खातीर तेणी कश्ट खावन ते पास करून हाडलेले आसा. आमी ह्या गांवाच्या वतीन तेचे पयलीं आमी अभिनंदन करता. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे म्हाका सांग, आतां थंय तो जर गांव जर उठोवन जर त्या लोकांचो जर मनात आसा, हेंच्या जर पत्रकाराच्या जर मनात आसा उठोवपाचो तो आनी वाशाला धाडून थंय सोडपाचें जर आसा तर ती वाशाला सोडची आमकां थंय बाजू काडपाची. आमकां तेजो कांय समाधान पळयना. पूण आमचो गांव 1000 वर्सां जाली आतां आनी ती कोणाक खबर ना कितलीं वर्सां जाली आतां. कायदो काडला तो बरोबर आसा पूण आमकां मनशा पेक्षा जनावर जर तांकां जर चड जाली आनी आमी मनशान भीक मागपाची आनी जनावरां थंय जेवपाचें आसा तर तें तशेंच हें करपाचें. पूण तेणी एक गांवची मिटींग येवन घेवची अशी म्हाजी हांव पत्रकारा कडेन विनंती करता. कित्याक लागून त्या गांवची समस्या कितें आसा, ते रोजगार कितें आसा, थंय लोक गरीब कितलो आसा, गव्हर्मेंट सर्वंट थंय कितलो आसा, लोक कसो जगता थंय हें तेणी विचार करचे आनी त्या गांवाक येवन तेणी आश्वासन म्हणजे विश्वासात घेवचें आनी फुडलो प्रकल्प तेणी सुरू करचो. ना तर ह्या प्रकल्पाक तेणी हात लावपाचो ना. आनी आमी ताका निर्धार आसताले, आमी ठामपणान उबे रावताले. आयज आमी ग्रामसभेक उबे रावल्या, हेज्या पेक्षा आमी खंय फुडें वचपाक जाय सगळो पुरो गांव वयतले. पूण आमकां तो प्रकल्प जावपाक जावो असो आमी तुमच्या कडेन सगळ्या कडेन विनंती करता. आनी तो जावंक जाय म्हणजे जावपाकच जावो आनी हें आमच्या गांवचें भवितव्य जें आसा तें फुडाकार व्हरपाचें अशें म्हाजें हांव सांगता. 2 शब्द पुरे करता. आसा हाका सगळे मान्यताय मेळोंक ना, मेळ्ळे सगळे. ऑब्जेक्शन हाडपाचें कारण आतां पर्यावरणाक कसली हानी जातली. थंय कितें बिल्डींग येवच्यो ना व्हडल्यो ना, कितें थंय कॉन्क्रीट कितें जावचें ना. पर्यावरणाक तेचो म्हाका दिसना की ताका परिणाम जातलो म्हणून. वयल्यान आतां सद्या गांवांनूच आमकां चड ताजो परिणाम जावपाक लागला. तेजें कारण कितें, पर्यावरण जाल्ल्या कारणान जे हिंस्र प्राणी आसात, वाग, अश्व, ही सामकी घराच्या जवळ येतात, लोकांक एटॅकय करतात. ते केन्ना कोणाक दिसलें ना. आनी हे जर तांकां दिसता की पर्यावरणाक जर ताजो परिणाम जाता जाल्यार हे चुकीचें जाता. की हांगासर आतां तुमी जाणा अनएम्प्लॉयड कितलेशे वाडला. आनी जर इतलो एक बरो प्रोजेक्ट जाय, गांवांत कितले तरी भुरगे आमचे इतले बरे शिकलेले आसात की तांकां थंय रोजगार ना. त्या माध्यमांतल्यान गांवांनी रोजगार मेळटलो. त्या भायर खुबशे आमचे थंय महिला मंडळ्स आसा, आनीक कोण आसा तेंय कितें तरी करूं शकतात. गांवांत जो बेरोजगार आसा तांकां
तो स्वताचो कितें बिझनेसय करूंक शकता. आनी हे जर इतले आसून तांकां जर हेजो परिणाम जाता जाल्यार काल आतां हालींच एक एटॅक जालो ते शेजाऱ्याकूच आमच्या, तेजो एक्चुअलान अख्खे तेचे तोंड हे केलें. कितें केलें तेंच्यांनी? पर्यावरण प्रेमी म्हणून जर तांकां दिसता की जाल्यार तांच्यांनी कितें केलें? कितें तरी ठोस उपाय केला काय कितें? आनी ही जी जमीन आसा ही म्हाज्या पुर्वजांनी थंय दवरलेली आसा. ना पर्यावरण मंत्र्यान दवरूंक ना, ना पर्यावरण प्रेमींनी दवरूंक ना, म्हाज्या जाणट्यांनी ती दवरलेली आसा. आनी जेन्ना ते आमच्या जाणट्यांनी दवरलेले आसा आनी ते आमी राखून दवरले आनी थंय जर आमकां उपभोग घेवंक मेळना आनी भलतोच जर येवन ते हें करता जाल्यार ही चुकीची गजाल आसा. ताजेर विचार जावचो, पंचायतीन ताजेर विचार करचो आनी हे जो आमचो इको टुरिजम प्रकल्प जो आसा तो मार्गाक लावपाचो. देव बरें. ग्रामसभेक सुर्ल्या गांवचे ग्रामस्थ आयलेले आसात आनी आयज आमी ठराव मांडलेलो आसा की जो सुर्ला इको टुरिजम जो आमचे काजू जे हे आसा पळय तेजे फॉरेस्ट तेच्या अंडर हो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. सगळे परमिशन मेळ्ळें, सगळ्या कडसून परमिशन मेळ्ळें आसा आनी ऑलरेडी तेजें काम चालू जावपाचें आसा. आनी आतां तेजेर पर्यावरणवादी आहा तेंच्यांनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. तेन्ना हो प्रोजेक्ट आसा तो आमचे आमदार आसा दिव्या मॅडम तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट गांवाचो विचार करून तो प्रोजेक्ट हांगा हाडलेलो आसा, गांवांत हाडलेलो आसा. कित्याक लागून की तो सुर्ला गांव हो असो गांव आसा की तो गांव आमचे सकयल पंचायत एरिया असो की बाबा आमची गोवा बाउंड्री सोडून तो कमीत ते 15-20 किलोमिटर 25 किलोमिटर पयस आहा. तेज्या खातीर थंयसर साधन सुविधा अशी चडशी म्हणजे सर्विस कामाची नाल्यार रोजगाराची कांय ना. आमचे लोक सगळे आसा ते ना म्हटल्यार 60-70% लोक सगळे आहा ते कामा खातीर सगळे गोंयांत सकयल सेटल जाल्ले आसा आनी थंयसून ते आपले हे करता. आनी थोडे मोजकेच लोक आसा सुर्ला आसा. आनी आतां सद्या अशें जाल्लेलें आसा की जंगल वाडल्या कारणान सगळे जे हिंस प्राणी आसा ते सद्या गांवा वाटेन भितर सरलेले आसात आनी ताका लागून आमच्या गांवा लोकांनी खूब भयान दीस काडचे पडटा. जर अशे प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार कशें जातलें की थंय लोकांची संख्या वाडटली. गांवांतले लोक गांवांतल्या लोकांक न्ही थंयसर जी आमची काम धंदो मेळूंक शकता, जे महिला मंडळ आसा तांकां थंय कितें आपले जे पारंपारीक कितें जेवणाचें आसा आनी कितें आहा तें टुरिस्ट येतले तांकां ते दिवंक शकता आनी आपली उपजिविका करूंक शकता. तशेंच गांवांत कोणाचे जर कोणूय बाबा आपले गाडो घालूंक शकता आनी कोण तरी बारीकशें हॉटेल चालू करूंक शकता, तेजेरय गांवांत उपजिविका जावंक शकता. हेका लागून एक 50% तरी आमचो लोक थंय त्या प्रोजेक्टाचेर आपले जीवन जगूंक शकता. ताका लागून हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवा खातीर जावपा खातीर खूब मोलाचो आसा. त्या लागून हो प्रोजेक्ट असो आहा की थंय बिल्डींग जावचें ना, ते एक क्वॉर्टर्स जातले इको टुरिजमा अंडर जाता, ते सगळे परमिशन तांकां मेळ्ळें आसा. आनी हेजो आमी जशें हेज्या पयलीं आमी कितलेशे वर्सां जाले आमचे आजे पणजे गांवांत रावता आनी तेंच्यांनी जशें जंगलाची जशें राखण केल्लेलें आसा असो आमच्या सुर्ला गांवांत असो विशू फॉरेस्टान कसलोच ना. त्या लागून आमी फॉरेस्टाक कितें आहा तें आमी मदत करता, ते कितें आसा जाल्यार आमकां सांगता. म्हणजे असो आमचो एक रूल चल्लेलो आसा. तशेंच आमी होच तो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार आमी पर्यावरणाचेर कांयच हे जावंक दिवचें ना. आनी असो करून आमी गांव ताका सहभागी जावन आमी हो प्रोजेक्ट सक्सेसफूल करूंक शकता. तेन्ना हो प्रोजेक्ट आमकां खंयचेय परिस्थितींत आमकां करून दिवपाचो असो हांव आमच्या आमदार दिव्या भाभी कडेन मागता. आनी हो जावपाक जावना जाल्यार आमी फुडें तेजो जावना जाल्यार फुडें आमी वचूंक तयार आसा गांव आमचो सगळो. तेन्ना एक 2 शब्द उलोवंक दिल्यार धन्यवाद.